पालकीच्या मोगळा बापा आमी तुका अर्घ येता परत एक दीस तुज्या पांय तळा येवंक तुका जाणा जावंक तुका अर्संक तुका नांव वाडोवंक ती स्तुती आर्दां करूंक तुवें आमकां ह्या जाग्यार आपूण हाडले बापा कालच्या राती तुवें आमकां राखून वले बरे विशय तुवें आमकां दिले पैना वाटेर तुवें आमकां सांबाळले सगळो हप्तोभर तुवें आमकां सांबाळले बापा आमच्या हर एका गरजाक तूं पावले त्या पासत हांव तुका अर्घ येता तूं देवांचो देव रायांचो राय धन्यांचो धनी आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन आसे अल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी अंत पयलो आनी निमाण तूं जावन आसे बापा तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसार तुवें धाडले बापा आमची नीत करचे खातीर न्ही बगर आमचें सडवण करचे खातीर त्या तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता खातीर आमी तुका अर्घ येता बापा मात्र न्ही तुजो उदंड मोग आमच्या काळजांनी तुवें भरले बापा तुवें बसयल्या पौदत्म्या मरिफात तुजो मोग आमच्या काळजांनी उदंड रितीन भरले बापा त्या पौदत्म्या खातीर आमी तुका अर्घ येता आसतना हो थोडो वेळ तुज्या पांय तळा बसून तुजे उतार आयकूंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दी तुवें बसयलो तो मजादार म्हजेर आनी हांगासर तुज्या मोगान आयकूंक केल्ल्या ह्या सर भाव भयणीचेर तो पौदत्म तूं धाड बापा आनी जे कितें तूं फरमायते ते हरेकी धैर्यान उसरोंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दी आनी आयकतल्यांनी तांचे जाणवें तांचे अभिप्रायांनी बगर पौदत्माच्या सक्तेन बरोवन ते उतर स्विकार करूंक आनी बाळगून दवरूंक आनी त्या प्रमाणे तांची जिणी बांदूं हाडूंक तूं तांकां म्हाकाय कुरपांनी आदर आमकां सर्वांक तूं दी म्हूण मागता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 भश्ट जाल्ले कितेंच सर्गींच्या राज्यांत रिगचे ना भश्ट जाल्ले कितेंच सर्गींच्या राज्यांत रिगचे ना म्हणटा देवाचे उतर कित्याक भश्ट जाल्ले सर्गींच्या राज्यांत रिगचे ना वय आमचो देव पवित्र वय मू आमचो देव भश्ट जाला गी हे अशुद्ध आसा गी मेळो जाला गी आमचो देव पवित्र जावन आसा देखून ते अशुद्ध म्हणचे मेळ्ळे म्हणचे पाताक या काळोख म्हणचे सर्गींच्या राज्यांत रिगचे ना म्हूण सांगता आनी आमचो देव पवित्र वय मू ते एकांतर आमी गायता न्ही गी पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पो पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पो आमचो देव पवित्र जावन आसा आनी जेजूनी आमकां सांगला तुमी जाल्यार हांव तुमचे लेगी उलयल्या त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडून सवर्ण नितळ जाल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात म्हणून तो आमकां ताच्या उतरां मारिफात बेंडून आसा सवर्ण आसा नितळ करून आसा कित्याक म्हळ्यार एका दिसा त्या सर्गींच्या राज्यांत पावच्या खातीर आतां पळया आमच्या समाजांत या आमच्या भोंवतणी तुमी थोड्या लोकांक तुमी पळयला आसूंक पुरो थोडे माट करतले आसात या मंत्रवादी आसात या हात पळोवन ती ज्योतीश सांगतले आसात आनी थोडे लोक अशे आसात देवच ना म्हणून जियेतले नास्तीक लोक हे आसात तर तुमी लोकांक जायते लोकांक तुमी पळयला आसूंक पुरो धारण काळजेचे म्हणून आतां एका काळार आमी बी काळोखांत आसले आमी धारण काळजेचे जावन आसले एका काळार पूण हो कोण लोक हे म्हळ्यार आनीकी हट्टी आनीकी कितें म्हणटात तांणी सुदरूंक तयार ना तर काळजीच ना म्हणटात पळय थोड्या लोकांक हेजे थंय काळजीच ना हेजे थंय दोळ्यांत रगतच ना म्हणून थोडे लोक जिवन आसात तांकां कोणाक म्हण जिवशे मारचे म्हळ्यार एक कितले ससाळेचें काम ते जावन आसा कोणाक नाच करचे कोणाक म्हण सकला घालचे अशें पर आमी एका काळार जाल्ले पूण इतले पुरा वायट आमी करूंक ना इतले मुखार आमी वचूंक ना वय मू तुमी कोण म्हण किडनॅप केला गी हे कोणाचें मर्डर केला गी ना न्ही तितले पुरा आमी करून आमी आडवाटे गेल्ले वय पूण आनीकी थोडे अशे लोक आसात हट्टी म्हणटात या टेररिस्ट म्हणून तुमी आयकला न्ही की समाजाक घातक म्हणटात पळय थोड्यांकी तसले लोक आमच्या भोंवतणी आसा वय मू पूण तांचे मदीं थोड्या लोकांक देवान येदोळस काकूळ दाखयला आतां धाकल्याक सांगचेल्यार तो साऊल पयलो तो पवित्र साहेबांक दग दितलो तोय जीवशे मारतलो तोय कश्ट लोकांक कश्ट दितलो बंधन घालतलो काही भेदभाव करिनासतना भुरगीं बाळां आनी कितें स्त्रिया मागीर भेदभाव करिनासतना साकटांकी तो कश्ट दितलो मागीर ताका देवान विसरून काडले पूण त्या काळारय जावन दी आतांच्या काळारय जावन दी जायते अशे धारण काळजेचे लोक आसात देवान तांकां येदोळ पर आनीकी विसरून काडूंक ना साकटांकी ती दया लाभूंक ना साकटांकी ती दया लाभूंक ना पूण सांगचें कितें गे म्हळ्यार तसलो लोक आसा पळय आनीकी कितें म्हणटात हट्टी काळजाचे या धारण काळजाचे लोक आसात पळय तांकां जर तर आमी हांगासर या आनी खंयचे म्हणजे रेतीर मंदिरांत आपूण हाडन एक 5 दीस बसून अशें वस्ती रिती करून देवाचे उतार कितें देव कोण म्हणून तांकां हे स्वता गूट मिस्त तांकां कळीत केले जाल्यार खंडीत जावन तांची जिणी बदलता की बदलना
कित्याक म्हळ्यार तांकां आसा आपल्या येदोळ पर्यंत तो उजवाडाची एक वळखच ना, देवाची वळखच ना. बरें कितें वायट कितें तांकां कळीतच ना तांकां. देखून आसा तो आपल्या तांकां एक खंय म्हणे आपण हाण हांगा बसून या आनी खंय म्हणे जेवच्या पांयतळा हाण बसून देवाचे दिल्ले जाल्यार आपले खंडी जावन तांची जिणी बदलते आसले, खंडी जावन तांकां बदलते आसले. पूण देव ते वेगी कुशी वरिना. बदलाक देव कितें कशें व्हरता, पयले आमचे तसले वेगी बदलून दिवं म्हण घेवन. आतां आमी बी आसा देव म्हाका काही आतां व्हडले पताक ल्हान पताक म्हूण काही ना, पुरा एकच जावन आसा. आनेक दोरो काडला अडगे काडलो काजार ते काही हांव सांगिना. पूण आमचे जिणी कशी आसा की म्हळ्यार आमी आतां इल्ले ल्हान पताक करनासले, पयले हांकां इल्ले वेगी आमी सुदरया आनी बरें जावं दी. हे लोक म्हाका आयकतात की पळया, मागीर तांकां हांव नितळ करता म्हण देवाची एक खुशी जावन आसा. पळया देवाची उतरच सांगता पळय ह्या लोकां विशयांत. आमी एक उतर आयकता आमकां समजतले. एजेकियलाचो बूक 3 आनी वळ 4 ते 7 पर्यंत आमी आयकुया. एजेकियल चॅप्टर 3 वर्स 4 to 7 हांगासर देव एजेकियलाक कितें सांगता आमी आयकुया. उपरांत ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, इस्रायलाच्या घराण्याशी वच, म्हजी उतरां तांकां सांग. हांव तुका परकी आनी कठीण भास उलयतल्या लोकांशी धाडिना. पळय हांव तुका परकी आनी कठीण भास उलयतल्या त्या लोकांशी हांव धाडिना. हांव तुका इस्रायलाच्या घराण्याशी धरता. हांव तुका इस्रायलाच्या घराण्याशी हांव तुका धरता. परकी भास उलयतल्या वा तुज्यान समजूंक घेवंक जायनासलेलीं उतरां वापरतल्या जायत्या राष्ट्राशी हांव तुका धाडिना. हांव तुका धाडिना. हांव तुका तांचेशी धाडीन जाल्यार हांव तांचेशी तुका धाडीन जाल्यार ती तुजी उतरां आयकतली. पळय ती तुजी उतरां आयकतली. पूण इस्रायलाच्या घराण्याशी मनशा तुका आयकुंची ना. पळय इस्रायलचे लोक तुका आयकुंचे ना. तांचे जशी हांव तुका धाडीन जाल्यार ती म्हणे लोक तुजी उतर आयकतली आनी देवा थंय परततली. पूण इस्रायलचे लोक परतूंक तयार नात. ती तांची जिणी बदलूंक ती तयार ना म्हणून देव हांगासर सांगते आसा. एक कडेन सांगलां न्ही की गाडो आपल्या धन्याक वळखता आनी खावण पाडो ताच्या धन्याक वळखता आनी हे खावण ताचे वळखता. पूण इस्रायल लोक म्हाका वळखना म्हणून देव कशें सांगता पळया. जायते पटी देव आमकां आसा पळय इस्रायल लोकांक जावन आमकां जावन अवकाश दिवन आसा. पूण आमी त्या पटी इन्कार करता या आमी ताका तिरस्कार करता. आतां इस्रायल लोक ह्या संवसारांत आसता न्हय. आतां इस्रायल लोक म्हण तुमकां कळीत आसा वैमू निजागे पळोवंक गेल्यार ते एक अब्रामाचे संत जावन आसा. पयलो अब्राम देवाक मानवलो, ताजो पूत इसाक येयलो तोय देवाक मानवलो, ताज्या उपरांत जाकोब येयलो तो बी देवाक मानवलो, ताज्या उपरांत ती 12 कुळी येयली, ताका 12 लोक 12 भुरगे पूत ताका जल्मले, तांचे मरिफात 12 कुळी ह्या संवसाराक येयले. पूण तो लोक कितें गे म्हळ्यार देवा वळखनासतना तांकां जायले प्रमाणे जीवन आसले. इजिप्तांत गेल्या पर्यंत ती पातकान ती पडली. पूण अब्राम इसाक आनी जाकोबा खातीर देवान तांकां बी इल्ली दया दाखयली, तांकां जायते सुदरूंक प्रयत्न केले. पूण तो लोक ह्या संवसारांत आसतनात आतां हेर लोक नातले गी. आतां तुमी आयकलां न्ही की थोडे नांवां अनाकीम या आनी कितें थोड्यांची नांवां पण आसात न्ही कितें मस्त दाड्डी म्हळ्यार मस्त एक कठीण लोक म्हूण सांगीत. जेरिकोच्या देशांत तो लोक आसलो, थोडो लोक आसलो. नाजाल्यार ते निनेवा शहरांत तो लोक आसलो, थंय देवाची वळख नासली. देव तांच्या विशयान सांगता न्ही की उजव्या आनी दाव्या हाताचो फरक कळीत ना तो लोक म्हणून तांकां कांयच कळीत ना. बरें कितें वायट कितें कांयच कळीत ना. कोणें कितें जीव मारतले, कोणेंय तांकां कितें म्हणटा एक दया म्हणचीच ना. तरसलो लोक आसलो पूण देवान तांकां सट्टांकी बचाव करूं ना. बदलाक देव सांगता तांकां तांचे जशें हांव तुका धाडीन जाल्यार ते म्हण तुका वळखतले म्हण घेवन. आतां दाखला ह्यो निनेवे लोकूच आसा न्ही. जॉना प्रवादीक थंय सदां धाडले. ताणें थंय वचून कांय देवाची तर दिवंक ना, रेतीर करूंक ना, हे गायना करूंक ना, कांय भावाची साक्ष दिवंक ना, कांय ना. पवित्र पुस्तकी उक्तें करूंक ना. खाली 40 दीस पर्यंत देवाचें एक फर्मान ताणें सांगलें इतलेंच. फकत 40 दीस उरलात तुमचो सत्यनाश जातलो म्हणून 40 दीस पर्यंत एकच उतर सांगते गेलो. कशें लोक बदललो पळया. खाल एक देवाचें फर्मान आयकून कशें लोक बदललो पळया. ल्हानातन व्हडा पर्यंत मात्र न्ही मोनजती पर्यंत तांकां तांणी सहित ते उपास केलो म्हणून सांगता देवाचे. तर मोनजती सहित तांणी खाण जेवण दिवंक ना. तसो ताणें एक तांचे काळी तितले ताणें कितें म्हणटात खालते केले देवा म्हाका. आनी देवान तांकां वेगळी बाचावी केले. 40 दीस लागले देवाक तांकां बदलूंक. पूण त्या बेटी त्या इस्रायल लोकांक तशेंच ताचे बडी आमकां बी देवाक वळखलें की देवाक बदलूंक भारी कश्ट पडटा. कित्याक आमकां त्या बडी कितें देवाचे साराय जाता या सदां आयकून घेवन पळय देवाचे तर कितें गे म्हणल्यार कितले आमी आयकता पळय, कितले सड आमी आयकता पळया, ते उतर स्विकार केला मात्र आमचे थंय एक ते कितें आमचे थंय फळ दिवंक शकता. स्विकार केला मात्र खालतीमान घाला मात्र ताका आमी विधेय जाल्यार मात्र तातूंत एक प्रतिक्रिया आसा. तिरस्कार केल्या उपरांत जायना. म्हाका तें नाका हांवें आयकलां तें उतर हांव स्विकार करना म्हणल्या उपरांत तें उतर आयकून कितले ते आयकलां रे मागीर आमची जिणी बदलना. आमी आनी की दारूण काळजी जाता ते वता.
कितले आमी तिरस्कार करता तितलेच आमी नवे जाते वेता, कितलेच आमचे पुनर्जन्म जाते वेता. पूण कितले आमी तिरस्कार करता, म्हाका नाका म्हणून आमी सांगता, अविधेय जाता, तेन्ना मागीर ते उतरस आमकां एक कितें म्हणटा आमचे काळीज धारण करता. सांगता न्ही की 2 तरेची तालवार म्हळ्यार तितच जावन आसा. थोड्यांक ससांचे जिविताक, थोड्यांक ससांच्या ख्यास्तीक. एकच उतर पूण 2 वांटे करून सोडता. देखूनच जेजून देवाने जायते पडटा सत्र दिल्ले आसा. हांगासर आमी आयकल्ले जेजो ह्या संवसाराक येयल्या वेळार जेजो बी त्या लोकांक, इस्रायल लोकांक एक सत्र दिता. तुमी आनीकी देवाक तुमी स्विकार करिना जाल्यार देवाचें राज्य तुमचे थंय काण वडटलें म्हूण सांगता. माते वचो वांजेल अवसर 21 आनी 40 मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्सेस 44. माते वचो वांजेल अवसर 20 आनी 1 आनी 40 आनी 4 कितें सांगता आमी आयकुया. देखून हांव तुमकां सांगता देवाचें राज्य तुमचे तोंड काडून व्हरतले आनी फावो तो फळ दितल्या लोकांक तें दितले. देवाचें राज्य तुमचे तान काण व्हरतले आनी कोण ते फळ दिता तांकां ते दितले म्हूण सांगता. आदल्या पाद्रा सांगले न्ही बरे रूख बरे फळ दिता. फळ न्ही फळां दिवचे म्हणून. फळां दिवचे तसले लोकांक ते देवाचें राज्य वचून दितले म्हणून जेजू हांगासर सांगते आसा. कितले तांकां अवकाश दिवन येतले इस्रायल लोकांक. देवाचो ताळो कितले बरें तांकां आयकूंक मेळूंक ना. कितले प्रवादी येवन गेले, कितले देवाचे सेवक येवन गेले. ते पावन येतल्याक निमाणे देवच येयलो ह्या संवसाराक. देवच तांचे मुखार प्रत्यक्ष जालो मनशा रुपार. आनी कितें तांकां जाय आसलें. कितले तांकां देवाच्या दिल्ल्या उपरांत तांणी जेजूक इन्कार केले. जेजू पयले कितले लोक प्रवाद दिले तांकांय इन्कार केले. त्या देखूनच न्ही की जेजू आनी कडेन सांगता जेरुसलेमा पासून रडटा पळय. आमी आयकुया लुकासो वांजेल 13 34 to 35. ए जेरुसलेमा प्रवाद्यांक तूं जीवशी मारताय आनी देवान धाडलेल्या दुतांक फातरायताय. एक कुंभी आपल्या पिलांक पाकाट्या भितर एकठांय करता तशें तुज्या भुरग्यां बाळांक एकठांय करूंक कितलेशे फावटी हांव आशेलो पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय. पळय ते हेडिंग कितें बरयलां. जेजू जेरुसलेमा पासून रडता. पळय जेजू जेरुसलेमा पासून रडता म्हणून. कितले प्रवाद्यांक हांवें धाडले, कितले सेवकांक हांवें धाडले, कितले पटी हांवें तुमकां आरोन दवरूंक हांवें कुशी व्हेले. पळय थोडे पटी कितें जाता गे म्हळ्यार आमकां देव आसा पळय आशिर्वाद दिवंक कुशी व्हरता पूण ते आशिर्वाद आमी तिरस्कार करून सोडटा. देव आमकां आशिर्वाद दिवंक कुशी व्हरता पूण आमी कितें करता आशिर्वादच आमी तिरस्कार करून सोडटा या आशिर्वादच आमी पयस करून सोडटा. आतां हे परत लोक आसा पळय हे प्रवादी जावन दी, देवाचे सेवक जावन दी, तांकां परत देवान कित्याक धाडले. लोकांनी बरें जावचे खातीर, तांणी जिणी बदलचे खातीर, तांचे मरिफा तांकां एक आशिर्वाद जोडचे खातीर धाडले. वय मू हे निजे कितें आशिर्वाद जावन आसले पूण हेणी कितें केलें तांकां सोंसून घेवन बांय तोडून सोडले. आतां कोणान तुमकां एक गिफ्ट हाड दिला बांय तोड्याला काले आतां जेरेमियाक वचून बांय देंवन येतले. एक जेरेमिया एक आशिर्वाद जावन आसलो ताका वचून बांय तोडयले, जेजो खुर्सार खेळयले आनी जायते तांकां फातरायले, जीवशे मारले, हुलपयले, कितें परत ताणें केलें पळया. थंय पटी आमकां बी आसा पळय थोडे लोक आमकां कळी जायना पूण निजा की तो आशिर्वाद जावन आसा. देवान आसा पळय थोडे आमचे बंधूनी थोड्या लोकांक दवरता. आतां जेजून कडेन सांगलें न्ही की दुस्माचो मोग करा म्हूण सांगला. वय मू कित्याक दुस्माचो मोग करा म्हूण सांगला. कित्याक आतां दुस्मानी एक आशिर्वाद जावन आसा आमकां. आतां दुस्मान पळया आतां आमी हांगा तर देवाचे उतर आमी आयकता घरा गेल्ल्या उपरांत आतां जावंक पुरो सक्कडे आमच्या घरची हांगासर येवंक ना पूण थंय गेल्या उपरांत घरची कितें म्हणी किरकिरी करतात या आमकां कितें म्हणी केणटात, आमचे विरोध जाता जाल्यार तेन्ना आमकां एक परीक्षा आमची एक परीक्षा ती जावन आसा. जितले तुवें हांगासर देवाचे तर आयकले ते तुजे थंय कार्यगत जाला गी ना गी, ते जिवी जोडला गी ना गी म्हणून तांचे मरिफात एक परीक्षा जावन आसा. आतां तो दुस्मान जाल्यार आमचें नांव पाड करता, आमची खेळकुळा करता, आमचे विरोध तो कितें म्हण करता जाल्यार तो बी एक आशिर्वादच जावन आसा. देवान ते करूंक सोडला. पळय हेजी सोंसणी काय खंय वर एक पावला, ह्यो कितले बदलला, कितले ह्यो सोंसून व्हरता, कितले तांकां बक्षिता म्हणून. तशें आमकां आमची बी ती एक परीक्षा जावन आसा पूण आमी कितें करता ते दुस्मानाक पयस करता, ताजे विरोध जाता या आमी ताजे दुस्मान जावन घेवन ताजे प्रास कितें म्हणे पाटी दिवंक या फारीकपण घेवंक आमी वेतना पळय ते आमी तिरस्कार कर सोडटा. आतां पळय आतां दावीद राय आसलो आनी सावली आसलो. वय मू तितून दावीद रायक ती एक परीक्षा जावन आसली. सावल राय ताच्या फाटल्यान पडला वेळा ताका जीवशे मरोंक पाटी येयल्या टायमार एक दावीद रायची ती एक परीक्षा जावन आसली. 13 वर्सां पर्यंत सावल ताच्या पाटीक लागलो कितले पडे जीवशे मरोंक पळयले पूण हर एक पडे दाविदान कितें म्हणे पाताक केले की बदलाक ताका अवकाश आसला रे ताणें बोक्षिले आनी परत ताका बोक्षिले. हांव तुका कितें म्हजे विशयान म्हाका तुजे विशयान कांयच ना म्हण ताका सांगले. मात्र निमाणे तो सावल मेलो म्हणून ताका खबर मेळ्ळ्या वेळार तोच रुदान करता, दावीद रायत रुदान करता. तो वेळापाचें गीत बरयल्लें आसा दावीद रायन त्या सावला पासून
कित्याक म्हळ्यार ताजे थंय एक आत्मो आसलो, पवित्र आत्मो आसलो. तो पवित्र आत्मा ताका केदिंगच ताका सावलाक जावन दी आनी कोणाक द्वेश करूंक या फारीकपण घेवंक या ताका नाश करूंक सोडून ना. तशेंच आसा पळय आमकां आमचे थंय तो पवित्र आत्मो आसा जाल्यार आपणें आमकां कोणाक विशयान काही द्वेश राग करूंक आमकां ते सोडिना. आतां आमकां तो जावंक पुरो ते आमचे दुस्मान जायते आसात, आमकां नाटतले आसात, केणटले आसात, नांव करतले आसा जाल्यार ती एक देवाचे एक आशिर्वादच जावन आसा. एक दीस देव तांचे फारीकपण तो घेतलो, तांची नीत तो करतलो. पूण त्या वेळ पर्यंत आपणे आमी कितले सश्टींग जाता, आमी कितले देवाक आमी खालती म्हण घालता म्हणून देव आमचीय परीक्षा करतलो. देखूनच आसा पळय ह्या जाग्यार आसा पळय आमी सगळे एकामेका आशिर्वाद जावन आसा. हांगा केवल देवाचे दितले मात्र न्ही, गायन करतले मात्र न्ही, वाचतले मात्र न्ही, हे वॉलंटियर जावन कितें कोण सकड आपळे ह्या हॉला भितर कोण सकड आपळे सगळे एकामेका ते आशिर्वाद जावन आसा. निजके आशिर्वाद ते जावन आसा. देखूनच आमी केदींक आसा पळय म्हाका ताका पडयला जायना, हाका पडयला जायना, तशें लागीं हांव उलयना, तशें सांगता म्हाका सामा पडना, अशे प्रकारची केदींक आमी दवरनाजो, कित्याक तोच आमचो आशिर्वाद जावन आसा. आतां विनोणीचे जायते भाव भयणी येतात न्ही गी, तांणी आमचे वचत मागनात गी न्ही गी, जायते मागून आसात गिनात, ते एक आशिर्वाद वैगी न्ही. कितले लोक विनोणीच्या मागण्यावर बरेपण जालात, कितले लोक उतार दिल्ले आयकून बरेपण जालात, कितले लोक हांगा एक गायन केलें आयकून घेवन ते थोडे फावटी तो भाव जेल्सन ब्रदर ते थोडे कांतारा सांगतना आमकां ते भोगाना गी, आमचे काळे दीस देवा थंय एकवटला म्हणून भोगाना गी, थोडे कांतारांनी आयकतना. कारण कालचे शिकवण पात्रांत सांगलें न्ही की दुकां गळटा थोडे फावटी न्ही गी, आमचो आत्मा म्हाका थोडे फावटी म्हजो आत्मो देवा थंय एक जाला म्हणून म्हाका अनुभव जाता. अशें गायन आयकतना ते एक आशिर्वाद जावन आसा भाव भयणीनो. केदींक आमी एकामेका हांगासर ह्या जाग्यार म्हणी आमी कोणाक आमी द्वेश करचे या विरोध करचे आमी करचे न्ही. मागीर आमी ते इस्रायल लोकां बरी जातात, देव आमकां आशिर्वाद दिवंक कशें व्हरता, आमी ते तिरस्कार करून सोदता. सगळे आमी एकामेका आशिर्वाद जावन आसा. देखून केदीकच आसा आपले देवान ते केल्ले ते वाट पळय ताका आमी इन्कार करिनाचो. देवाचें उतर दितल्यांक जावं दी, कोणी सेवा करतल्यांक जावं दी, या अभिशिक्तांक जावं दी, या देवाच्या भुरग्यांक जावं दी, कोणाकच आमी विरोध करिनाचो. सगळे आमकां एक ते आशिर्वाद जावन आसा. पूण हांगासर पळया जेजू कशें रडटा पळया. हांवें प्रवाद्यांक धाडले आनी देवाच्या लोकांक धाडले, पूण तुमी ताका फातरायतात, जीवशी मारतात. कोंब्या बरी हांव तुमकां आरो धरून कुशी व्हरतलो, पूण तुमी ते तिरस्कार करून देखून सुरूदेवान जेजून सांगले देवाचें राज्य तुमचें तांकां काण व्हरतले आनी कोण फळ दिता पळय तांकां वचून दितले म्हणून. आनी तशेंच तें जालें. आतां आमी इस्रायल लोक की सांगा पळय आमचे थंय कोण तो अब्रामाचे रगत आसा की कुडी रगता प्रमाणे आमी अब्रामाचे संततीचे न्ही, पूण आत्म्या प्रकार ते आसूंक पुरो भावतंत आमी अब्रामाचे संततीचे म्हणून आमी सांगता. कोण पूण रक्ता मासा प्रमाणे न्ही जाल्यार पळया ते लोक अविश्वासी जाले देखून हेर जातींच्या लागीं हांव वेता म्हणून सांगलें आनी देव पळय आमकां साज एकठांय केला पळया फळ दिवच्या खातीर. देवाचें राज आमचे तसल्यांक आनी मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत हे अब्रामचे संततीचे न्ही आसल्यांक परत ते देवाचें राज लाभला पळया. पूण तशेंच दमदूच्या कृत्याच्या काळार म्हळ्यार अपोस्तलाच्या काळार तशेंच जाता. आमी आयकुया दमदूची कृत्या अवसर 13 आनी वळ 40 आनी 4 तन 40 आनी 6 पर्यंत आमी आयकुया. Act chapter 13 verse 44 to 46 पर्यंत आमी आयकुया. दुसऱ्या साबता दिसा सोडून सगळें शहरस देवाचें उतर आयकोंक जमो जालें. पूण लोकांची केट पळोवन जुदेव मोसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले. तितल्यार पावल आनी बार्नाबास कांय पाटी फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली. देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली. पूण तुमी तें इन्कार करन सासणीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगता आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतात आमी परतात. पळय आमकां आतां देवान कितले एक बरो अवकाश करून दिला. 7 दीस हांगासर मागणें जावन आसा वयमू कितलो बरो अवकाश करून दिला. पूण इतले आमकां अवकाश करून दिला उपरांत आमी आनीकी देवा तें पत्तना जाल्यार आमची जिणी बदलना जाल्यार मागीर देव अशें सांगतलो देवाचें राज्य तुमचें हांव काण व्हरतलो म्हणून. आमी केदींच त्या 5 बोधनांतले देडयो बरे आमी जावंक नजो. आतां मूर्ख म्हळ्यार कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे पयले एकल्याक पिसो म्हूण सांगला कोण देवाक वळखसतना तो पिसो देवाच्या दिश्टी प्रकार तो पिसो जावन आसा. देवाक वळखनातलो देवाक सोदिनातलो पिसो म्हणून घेवन देवाचे सांगता. मात न्ही आनी कडेन जेजू सांगता देवाक वळखुनी जेच्या पांयतला आसुनी जेच्या एकवटान आसुनी कोण देवाचें राज्य होक येता पळय ताका बी जेजू सांगता बोध नातलेले म्हणून सांगता. बोध नातले देडयो तेत्त जावन आसले. तांणी संवसाराचे त्याग करून घेवन जेच्या एकवटान येवन सेवा करून पुराय करून निमाणे देवाचें राज्य ताणें होगडून घेतलें. तांकां
जेजू सांगता मागीर मूर्ख म्हणून तांचे प्रास तो ग्रेस्त मनीस एकलो आपलो तो म्हणे इल्लो भागी म्हणून सांगीत तो म्हणे ह्या संवसारांत आसतना बरें मजा करून घेवन सुशेगाद जिवन आसलो मागीर म्हणे संवसारांत सांडून तो हांगा गेल्या उपरांत संवसार सांडून गेल्या उपरांत ताणें मागीर शिक्षा भोगली पूण आमकां तशें जाल्यार कितें जायत इतले रेती करून घेवनी इतले देवाचे दिवनी इतले बरी सेवा करून घेवन आमी देवाचें राज्य भोगल्यार मागीर जेजू सांगता तुमी मूर्ख जावन आसा म्हणून देखून केदीकच देवाचें राज आमचे तेन्ना पयस वचूंक आमी सोडचें न्ही देखून देवाचें कितें आमकां उलयता माते वचो वांजेल अवस 3:8 मॅथ्यू चॅप्टर 3:8 कितें सांगता आमी आयकुया देवाक आमचे तांकां कितें जायची म्हणून जो हांगासर सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 3:8 तर तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हूण तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हणून दाखोवन दितात त्यो करण्यो आदारा पातकी जिणी बदलल्या म्हणून दाखोवन दितात तो करण्यो तुमी आदारा देवाक तितलेच जायचे देवा मध्ये आनी आमचे मध्ये एकच आटकां जावन आसा पाताक जावन आसा ते तुमचे तान काण पयस सोडया आनी ते बदलला म्हणून दाखोवन तुमचे करणे तुमी करून दाखया म्हणून देव सांगता आनी मुखार कितें सांगता आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हणून तुमचे इतल्याक म्हणूंक धैर्य घेनाकात पळय त्या लोकांक एक तर असो एक हंकार आसलो म्हणून सांगितले एक तर असो गर्व आसलो आमी पुरा अब्रामाचे संततीचे अब्राम आमचो बाप अब्रामा वरी आमी बाचाव जाता म्हणून तेन्ना चिंतून आसले पूण जो तांकां 17 दिता अब्राम तुमचो बाप आसा म्हणून तुमी सांगिनाकात बगर मुखार कितें सांगता हांव तुमकां सांगता ह्याच फातरांत हांव अब्रामाक संतत उत्पन्न करची देवाक सामर्थ्य आसा पण ह्याच फातरांत हांव अब्रामाक संतत उत्पन्न करची सामर्थ्य देवाक आसा म्हणून सांगता अब्राम तुमकां बाप आसा म्हणून चिंतून रावनाका ह्या मोयजी आसा आनी कोण आसा म्हणून चिंतून रावनाका आज आमच्या थोड्या लोकांक येत न्ही की आमकां धर्म आसा आमचे इगर्ज माता आसा आमचे वडील आसात ते पण आमकां बचाव करूंक शकतात गी सबादान तेच चिंतून आसा आमचो धर्म आमकां कशें म्हणजे एक सरकार पावयतात कोणी आमकां बचाव करूंक शकना भाव भयणीनो खंयचे वडील जावन दी कोणी देवाचे सेवक जावन दी कोणी आमकां बचाव करूंक शकना एकलो मात्र आमकां बचाव करूंक शकता ताका आमी वळखूंक जायची देखून खंयचे धर्मांत रावून घेवन आमचो वडील आसा आमचो सेवक आसा आमी जल्मतान आमी क्रिस्तांव म्हणजे सगळे कुटुंब क्रिस्तांव ह्या कारणाक खातीर देव आमकां बचाव करिना आनी हांगासरी सांगता अब्राम आसा म्हणून तुमी चिंतून रावनाकात कित्याक इजायाच्या बुकांत कितें सांगता आमी आयकुया इजायाचो बूक अवस्त 60:3 आनी वोड 16 कितें सांगता आयजाया चॅप्टर 63:16 कितें सांगता आमी आयकुया कित्याक तूं आमचो बाप सर्वेस्पर देव आमचो बाप अब्रामाक आमचे विशीं कळीत ना इस्रायल आमकां वळखून घेना देखून तुंच सर्वेस्पर आमचो बाप तूंच आमचो बापय जावन आसा ते कांतार आमी सांगता न्ही की बापय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो ओडा मोगा पजेक पळेंसो बापय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो ओडा मोगा पजेक पळेंसो त्या वेळा आमी आयकले पातकी जिणी बदलला म्हणून दाखोवन दिवचो कर्ण तुमी आदारा म्हणून सांगता एकच देव सुरूतन एकच संदेश दिवन आसा पातकी जिणी एक पयस करा म्हणून घेवन देव आमच्या पासून सुदारता बदलाता गी देव बदलाता गी आमी आयकलां न्ही ते पटी देव काल आज सदां काल तोच म्हणून घेवन कालचे दिसा आमी आयकलें न्ही गी मालाकीच्या बुकांत देव बदलना जेजू बदलना ताजे उतरी कितें बदलना बदलूंक आसा कोणान आमी बदलूंक आसा हांव बदलना हांव अशेंच रावता म्हणून सांगल्यार देव आमचे पासून ताजे उतरां बदलूंक तयार आसा गी ताजे पासून वाटो बदलूंक तयार आसा गी पळय आमी कितले हांव अशेंत रावता म्हणून कितले सांगल्यार आमकां त्या भावान सांगलें न्ही गी आमचे अवधी कितले थोड्या दिश्ट्याक थोड्या काळाक दिश्टी पडून मायाक जावचे धुवरे परी हे 2 दिसाच्या जिविताच्या अवधेंत कितले आमकां अवकाश दिवंक आसा तितलो देव आमकां अवकाश दिता पूण देवाक खाली 2 दिसाची जिणी आसा गी तो ससनाक तो आसा तो बदलना केदेंगच बदलूंक आसा आमी मागीर ना हांव बदलना म्हणून सांगला मागीर एक दीस आमचे जिणीच का बदलतले मागीर देव सांगतलो तुका अवकाश मागीर दार बंद करतलो तूं कोण म्हण हांव नेणा म्हणून सांगून सोडटलो देव तशेंच आसतलो तो केदेंगस बदलना परत आमी आयकुया मालाकीचो बूक अवस्त 3:6 कितें सांगता मालाकी चॅप्टर 3:6 कितें सांगता आमी आयकुया मालाकीचो बूक अवस्त 3:6 कितें सांगता हांव सर्वेस्पर बदलना देखून जाकोबाच्या भुरग्यांनो तुमचो नाश जावंक ना तुमचो नाश जावंक ना परत तो आमकां अवकाश दिता बदलूंक परत तो उतार दिता सेवकांक धरता ताच्या पुताक धाडले ताच्या उपरांत जायते अपोस्तलांतल्यान धाडले आनी कितें जायत्यांक तो धाडून आसा
तुमी बदलाचे, तुमची जिणी बदलाचे म्हणल्या खातीरच मात ते जावन आसा. मागीर थंय गेल्या उपरांत म्हाका अवकाश मेळना म्हण सांगल्यार न्ही गी, म्हाका उतरच मेळना, म्हाका कोणी सांगूंकच ना म्हणून देखूनच देव म्हाका परत परत आमकां अवकाश दिते वयता. देखूनच पहिले जेजूने सांगले आसा मातेवचो वांजेल अवसर 10:40 कितें सांगता, मॅथ्यू चॅप्टर 10:40 कितें सांगता आमी एक फावटी आयकुया. तुमकां स्वागत दिता तो, तुमकां स्वागत दिता तो, म्हाका स्वागत दिता, म्हाका स्वागत दिता, आनी म्हाका स्वागत दिता तो, म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता, धाडलेल्याक स्वागत दिता. देखूनच हे उतर आमी स्वीकार करूंक जाय आसा, कित्याक आमचेच बऱ्यापणाक ते उतर दिवन आसा, या ते आमचेच बऱ्यापणाक ते देव आमचे कडेन उलोवन आसा. कित्याक देवाचे विरोध आमी गेल्ल्या वेळार ते पाताक जाता, ते पाताक पयस करचे खातीरच जेजू ह्या संवसाराक येयल्लो आनी देवाचे तो आमकां आमचे पातकिनी सांडचे खातीरच आनी देवा तें परतुंचे खातीर तो आमकां परत परत अवकाश आमकां दिवन आसा. आतां पळय ह्या संवसारांत ह्यो लोक जायते लोक आसात ते कितें सोदून आसात, ह्या संवसाराचो लोक कितें सोदून आसात, हे कितें खंयच्या फाटल्यान तांणी आसात. संवसाराचो कितें दुडवा फाटल्यान आसात, थोडे लोक आस्ती फाटल्यान आसात, शिकपा फाटल्यान आसात, पूण तांकां एक मूळ उद्देश कितें आसूंक पुरो ते हे पुरो ताणें सोदून आसा जाल्यार ताका मूळ उद्देश कितें जावन आसा. तांकां कितें संवसाराच्या लोकांक आज कितें जायची, नांव जायची मात्र आनी कितें. आतां पळय सगळे एक जीणभर काम करता मस्त पुंज येता, पयशे करता, रास करता, जागोय घेता, घरय बांदता, मागीर ते पावन आसतना इन्वेस्टमेंट करता, मागीर सेविंग्स करता, आपल्या भुरग्यांक कितें तें पुरो तो तयार करता, मागीर 60 वर्साचे प्राय तो कितें चिंता आनी मुखार हांव आराम जियेता, सुशेगाद हांव जियेता म्हणजे तो कितें चिंता, म्हाका एक रेस्ट लायफ जायची म्हण चिंता वय मू, म्हाका एक विशय जायचे म्हण चिंता वय मू. आतां हे पुरा संवसाराचे एक धांवट जावन दी, हे संवसाराची कामां जावन दी, शिकप जावन दी, कितेंय जावन दी, हे पुरा एक हांवें एक दीस बरें ह्या संवसारान जियेची, सुशेगाद हांवें जियेची, विशयवंत रावन जियेची म्हण घेवन लोक चिंता वय मू. आमकां ल्हानपणांत तसो आपल्या कशें एक फोटोन दवरला म्हणल्यार लोक म्हणल्यार आमकां समजून येना न्ही की तांचो आमचें कांय सूख ना. ल्हानपणांत एक फोट सांगून दवरला आमच्या आवय बापायनी, हे आमच्या मोगाचे न्ही. कितें गे म्हळ्यार आतां बरें शिक पुता, बरे मार्क्स काड, बरे रँक काड, डिस्टिंक्शन काड, व्हडले जाल्या उपरांत बरे कंपनीन तुका काम मेळटलें, म्हयन्या तुका सांबाळ मेळटलें, मागीर तुवें आरामार तुवें राव येता म्हणून सांगलें. तुमकां सांगलां की आमकां तशें सांगलां सांगता न्ही, पूण संवसारांतले व्हडले एक फोट ते जावन आसा. आमी ल्हान आसतना मांडमान शिकून मागीर कामाक गेल्या उपरांत आमकां आरामार जेवंक जाता गे, ह्या विशयवंत रेस्टार जेवंक जाता गी. आमचें टेन्शन आनी कितें सरता की सडना, आमचें भर आनी कितें सरता की सडना, जबाबदारी सरता की सडना. आतां हांगा आतां आमकां भोगता आसूंक पुरो पयलींचे जिणे कितले बरे आसले, आमी ल्हान आसतना कितले बरे आसले, ल्हान आसतना कितले आमी खुशालकायेंत आसले, कांय टेन्शन ना कांय ना म्हणून पळय कितले फावटी आमी फोटो पडटात. पळय आतां ऑफिसाक गेल्या उपरांत मागीर थंय गेल्या उपरांत थोडे लोक सांगतले आसात, थोडे लोक आसतात सिनियर्स म्हणटात, या मॅनेजर्स, या आनी कोण टीम लिडर, या मेंटर म्हणून थोडे लोक आसतात, म्हळ्यार पुरा एक्सपिरियन्स असले. ताणें सांगचें नवें गेल्ल्यांक अळे बरें कशें शिक, बरें प्रमोशन घे, 2 वर्सां काम कर, 6 वर्सां काम करिनाका, 2 वर्सां काम कर आनी कंपनी वच, 2 वर्सां काम कर आनी कंपनी वच, अशें जंप करते वच, ताणें सांबाळ सरते वयता, डेजिग्नेशन सरते वयता, प्रमोशन मेळते वयता, इन्क्रिमेंट जाते वयता, मागीर एक बरें एक पोस्टार तो पावल्या उपरांत आरामार जियेत म्हणून सांगता वय मू. आतां एक मॅनेजर जालो म्हूण चिंता, इतले कश्ट काण घेवन एकलो मॅनेजर जालो या MD जालो म्हूण चिंता, मागीर समाधान आसा गी, मागीर शांती आसा गी. पयलें हांव जाल्यार म्हजें काम जालें म्हण आसलें, आतां म्हज्या हाताक आसलें तांच्या हांवें जबाबदारी काण घेवंक आसा गी ना. पळय मनीस कितलेय चिंतल्यार आपले मागीर मॅनेजर जाता, या व्हडले जाल्या उपरांत कामाक वयता, थोड्यांक सांगता गव्हर्मेंट जॉबाक गेल्यार बरें समाधान आसा, आनी कितें बेसाय केल्यार बरें समाधान आसा, थंय गेल्यार विशय आसा आराम. म्हळ्यार म्हाका कांय टेन्शन नाका, कांय स्ट्रेस नाका, म्हाका एक आरामदायक जिवन म्हणटात पळय तसलें एक जीवन लोक सोदून आसा, पूण तांकां तें मेळटा गी. कित्याक मेळना, कित्याक ते जेजूक ताणें सोडन कोण जो विशय दिता पळय ताका सोडून ते सोदून आसात वय मू. निजाय की ते खरी विशय आमकां खंयसर मेळटा. आमी आयकुया मातेवचो वांजेल अवसर 11 आनी 28 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 कितें सांगता आमी आयकुया. मातेवचो वांजेल अवसर 11 आनी 28 कितें सांगता आमी आयकुया. येया म्हजे सशी समेस्त तुमी कश्टताल्यानो आनी वजन वावयताल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दितलो. कोण सांगते आसा हे उतर, कोण आतां विशय आसा पळय तो सांगते आसा वय मू, तो आसा जेजू.
हे उतर ह्या संवसारान कितलो लोक येवन गेलो, कितले महापुरुश येवन गेले, कितले राय येवन गेले, कितले प्रवादी जावन दी, कितले नाजाल्यार संतनी येवन गेले, कितले लोक येवन गेले. कोणा म्हणे हे उतर सांगले आसा की हे म्हजे सरशे म्हणून घेन ते कांतर आमी सांगता न्हय की येया जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो, जेजू कापोडा तुमी श्लोकानो. येया जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो, जेजू कापोडा तुमी पिडे श्लोकानो. ताका उलो मारा ताजो सांगा सोदा, बेजारा निराजल्ल्या भावा भयणीनो. ताका उलो मारा ताजो सांगा सोदा, बेजारा निराजल्ल्या भावा भयणीनो. जेजू ल्हाना व्हडांचो, जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो, जेजू आमांचो, जेजू आमा सर्वांचो. जेजू ल्हाना व्हडांचो, जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो, जेजू आमा पातक्यांचो, जेजू आमा सर्वांचो. जेजू मात ती खरी शांती, खरो समाधान ह्या ते खरी विशय आमकां दिवंक शकता आनी कोणूच दिवंक शकना. आमी कितले धांवट करून दी, कितले शिकाप आमी शिकून दी, कितले बऱ्यांतले बरे कंपनीत आमी काम करून दी, कितले म्हयन्यात आमकां सांबाळ मेळोवन दी, या कितले व्हडले बिझनेस आमी बांदून हाडून दी, या पुराय जाल्या उपरांत रिटायरमेंट लायफांत म्हजे कडेन दुडो आसा पुराय आसा म्हणून एक खंय एक न्हंयची तडेर गी आनी खंय दोंगरार गी पर्वतार गी घर बनवून घेवन हांव बरें आलेशान एक बंगलो बांदता आनी हांव आनी म्हजे कुटुंब बरें एक शांती समाधान जियेता म्हण सांगलें रे. थंय खंय सरी आमकां विशय ना, खंय सरी आमकां शांती ना, केवल जेजू ते मात ते विशय जावन आसा. जायते लोक वेतात न्ही की हिल स्टेशन म्हणून घेवन वेतात, थोड्या जाणां दर्या तडेर वेतात आनी थोड्या जाणां आनी खंय वेतात, गेल्ले पाटी येतात गिनात. कित्याक कितले दिसांनी पळोवन कितलेच पळयतले, कितले दिसांनी तांकां थंय विशय मेळ्ळे जाल्यार पाटी येतले गी. ते दर्याचे ल्हारां पळोवन कितलेच पळयतले, एक 2 घंटे पळयतले बरें खुशी येताले, सगळे वेळ पळोवंक जाता की. केवळ जेवच्या पांय जाल्यार मात आसा ते विशय जावन आसा भावपण आनी कोणूच आमकां विशय दिवंक शकना. आनी हे उतरे आसा पळय आनी कोणा सांगलें ना, सगळे बायबलांत पळया, दुसऱ्या खंयचे पवित्र ग्रंथांत पळय आनी कोणानय सांगलें ना. एकलो मात्र आमकां विशय दिवंक शकता, तो जावन आसा जेजू मात्र. तसो आल्फा, तसो आरंभ, तसो पयलो, तसो निमाणो, तसो पुरो सर्व आसा तोच भाव भयणीनो. संपूर्ण ताजे तानूच सुरू जाता, ताजे थंयच अखेर जाता. एक ल्हान एक भुरगे आपल्या आवयच्या गर्भांत जल्माता जाल्यार ते जेजू तानूच जल्माता. मागीर ते भुरगे व्हड जाल्या उपरांत ताका परतें पुनर्जल्म जावंक म्हळ्यार परतें पुनर्जल्म जावंक आसा न्ही, पळयत आमकां पुनर्जल्म करता म्हण सांगता, ते बी जेजू तानूच ते जावन आसा. एकलो हे संवसार सांडून घेवन हे संवसार सांडून घेवन तो वेता जाल्यार तोय ते जेजू थंयच तो एक कोटाक वेता, ताजे तानूच ते जाता, पुरा ताजे वरवींच ते जाता. ताजे विणे कितेंच ना ह्या संवसारांत. तो साधू सुंदर सिंग म्हणलो एकलो देवाचो सेवक आसलो, ताका केन्ना जेजूची ताका वळख जाली, जेजू तो भेटलो, तो घरा येवन घेवन बापायक सांगता, पापा म्हाका जेजू मेळ्ळा, आमी जावन दी, तूं जावन दी, आमची पुर्वज जावन दी, जायते काळांत देवाक आमी सोदून नासलो न्ही की, तो खरो देव म्हाका मेळ्ळा, तो खरो जिवीत तो सर्वंदार म्हाका मेळ्ळा म्हणून बापायक सांगता. ताका बापायक राग येता, काल म्हणटे तूं पिशे लागला गे, कोण तुजो जेजू, कोण तो जेजू तुजो, आमी कोण म्हण तुका कळीत आसा गी, आमी उंचल्या वर्गाचे, आमचे राय कोळी आमी रायाचे वर्गाचे, आमी रायाचे संततीचे म्हण सांगतना तो साधू सुंदर सिंग ताका सांगता, वय पप्पा आमी रायाचे संततीचे, पूण जेजू सांगता तो रायांचो राय म्हणून. आमी केवल रायाचे वर्गाचे जावन आसा, पूण तो म्हाका म्हणलो जेजू आपळे रायांचो राय तो जावन आसा म्हणून. सगळे जेजू तानूच भाव भयणीनो, ताचे विणे कितेंच ना. पळय ह्या संवसारांत आसा पळय कितले लोक आसात, जीवघात करता, वय मू जीवघात करता, देदेस्पद जाता, टेन्शनांत वता, थोड्यांची पिडा म्हळ्यार टेन्शन करून पिडा येता. कित्याक हे पुरा जावन आसा? तांकां एक भरवसो म्हणचे आसा गी, तांकां एक होप म्हणटा पळय, होप म्हणचे आसा गी तांकां. जायते लोक आज जीवघात करता जाल्यार, ह्या देदेस्पराक वता जाल्यार, ह्या खंत बेजार करता जाल्यार तांकां एक भरवसो ना भाव भयण. ह्या उतरान आमकां एक भरवसो आसा. ह्या आतां आमी आयकलां त्या उतरांत आसा पळय, जेजू एक भरवसो आमकां दिता आनी भरवसो गरजेचें तें जावन आसा. आमचे भरोसाचें मूळ कारण जावन आसा जेजू जावन आसा आनी दुसरो कोणूच न्ही. आमकां एकलो आसा म्हणटना एक धैर्य मात ताका मेळना, हांव आसा,
तर सांगतात न्ही की हांव आसा पुरा पळोवंक येता म्हणटना आतां मनशानच एक उतर सांगतना आसा पळय कांय भियेना की हांव आसा सायबा काले हेल्प जाल्यार हांव करता म्हण सांगल्यार खंय आमी आतां आमकां कळीत नातले गांवांक वेते आसा म्हणून चिंता सांगात एकलो आसा म्हाका कळयता वाट हांव तुका आपोवन व्हरता म्हणटा एक तर समाधान जाता वय एकलो आसा न्ही की एक मनशाच्या उतराचेर आमकां इतलें समाधान आसा जाल्यार हांगा जेजूत सर्ग आनी संवसाराचो धनी सांगते आसा म्हजे थंय येया म्हजे थंय मग हांव तुमकां विशय दिता म्हण सांगतना कितलें आमकां संतोश जायची कितलें आमचे थंय आमकां जेजू थंय भरोसो उदेची. आतां पळया भरोसो गरजेचें जावन आसा. हांवें एक 2-3 दीस पयले एक विडियो हांवें पळयल्ले तातूंत तो एकलो भाव बरें एक सांगता होप म्हळ्यार भरवसो कितले गरजेचे लोकांक म्हणून तो सांगता. एक एक्सपेरिमेंट जालें की 6 वर्सां पयले एक एक्सपेरिमेंट जालें की आनी तुमकां कळयता न्ही एक्सपेरिमेंट जावचे साडा वता हुंदराचेर रथ म्हणून एक हुंदीर धरले खंय हुंदराक वचून घेन एक उदकाचे एक टब्बांत ते हुंदराक घाले खंय आनी ग्लासाचे एक ल्हानशे एक ग्लास आसले ग्लासांत उदक आसलें ते हुंदराक घाले खंय आनी वयल्यान ते ग्लास बंद करून सोडले खंय आनी पळोवन रावले खंय कितलो वेळ हे हुंदीर आपलो जीव वाचूंक प्रयत्न करता खंय पळय ते रावले खंय. तो हुंदीर एक 5-10 मिनटां वद्दाडलो वयर येवंक काले प्रमाण वद्दाडलो मागीर निमाण ताजे श्वास ताणें सोडलो तो हुंदीर मेलो खंय. मागीर दुसरे दिसा आनीक हुंदराक धरून घेवन आनीक एक्सपेरिमेंट केलें खंय. ह्या फावटी तशेंच त्या उदकाच्या हातून ग्लासांत त्या हुंदराक घाले खंय आनी राखून रावले खंय. कालचे दिसा 10 मिनटांनी तो हुंदीर मेलो वय आतां 10 मिनटां लागीं 10 मिनटां जाले म्हणटना त्या हुंदराक काडले खंय आनी भायर घालून सोडले खंय ताका वांचयले खंय मरोंक दिवना खंय. मागीर तिसऱ्या दिसा परत्यान तें एक्सपेरिमेंट केलें खंय परतून त्या हुंदराक सेम टब्बांत घाले खंय आनी राखून रावले खंय. ह्या फावटी 10 मिनटांनी इल्ले 15 मिनटां राखून रावले खंय आनी की तो वद्दार्थी आसा ताका मागीर धरले खंय भायर घाले खंय जीव वेता म्हणटना ताका धरले खंय आनी भायर घाले खंय आनी पळयले खंय कालचे दिसा 10 मिनटां तो वद्दाडलो आतां आयचे दिसा 15 मिनटां तशेंच 20 मिनटां 25 मिनटां अर्द घंटो अशेंच एक्सपेरिमेंट चलते गेले खंय. निमाणे पावूंतरा खंय सुमार 60 घंटे ते हुंदीर वद्दाडलो खंय आपणाचो जीव वाचूंचे खातीर. खंय 10 मिनटां खंय 60 घंटे खंय 60 घंटे म्हळ्यार समर कितले 38 दीस वय 3 दीस ह्या 38 दीस लागीं तो हुंदीर आपणाचो जीव वाचोवचे खातीर तो वद्दाडटा खंय. म्हळ्यार तांचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार तो सांगता पयले ते हुंदीर मेलो पळया ताका काही भरोसो नासलो कोणी येवन म्हाका बचाव करता म्हणून काही भरोसो नासलो. पण तो दुसऱ्या हुंदराचे ताणें एक्सपेरिमेंट केले पळय 5 मिनटां 10 मिनटां अशें परत भायर काडटले पळय ताका एक भरवसो आसले कालचे दिसा म्हाका एकलो येवन घेवन म्हाका बचाव केले देखून तो येवचे वरेक हांव इल्ले वद्दारता इल्ले भायर येवंक प्रयत्न करता म्हणून थंय एक भरोसो उदेलो. तशेंच ते भरोसो वाडते गेलो 15 मिनटां जाले 1 घंटो जाले 2 घंटे जाले निमाणे 60 घंटे पर्यंत तो भरोसो थंय आसलो देखून ताका 60 घंटे वरेक उदकान घाल्यार आपलो तो मरोंक ना म्हणून तितले ते गरजेचे जावन आसा भरवसो. आनी हांगासर जेजू सांगता येया म्हजे सरशी कित्याक तो आमचो भरवसो जावन आसा. तो आसा देखूनच आज आमी जिवन आसा तो आसा देखूनच हे वावर जावन आसा. कितले विरोधपण आसल्यार कितले खेळकोळ आसल्यार सांवपावचे जिणेंत येवंक ना गी आमी आमचें कांयच न्ही पळोवंक गेल्यार तर पळय कितलो एक बरे कुटुंबांत जल्मलो बरे एक शिकाप ताका आसले आनी जायते पदवी आसले अधिकार आसले आनी तो जायते शिकाप पासून घेनी तो शास्त्री तो जावन आसले. पुऱ्या जेजू खातीर ताणें एक कोयर म्हण ताणें लेखले ह्यो संवसार सगळो कोयर एक कुसदो म्हण तो लेखता कित्याक ताणें जेजू ताणें आपणयले देखून ताजे खातीर तो खंयच्याय एक स्थितीक वचून तो फाटी सरूंक ना. कितले फावटी जर्मनाचे मार खेले कितले फावटी त्या रोतांनी ताणें मार खेले कितले फावटी तो बंदे गेलो कितले फावटी ताका दर्यांत एक दीस रावंक पडले ताका थंय फावटी खाण नासलें जेवण नासलें आंग घालूंक वस्त मुस्ताके सयती नासले केदेंच तो फाटी सरो ना कित्याक एक भरवसो आसलो हांवें काची मेहनत हांवें काचे वावर केदेंच ते नासन वसना ह्या व्यर्थ जायना म्हणल्यार एक भरवसो ताका आसलो. देखून सांव पावलो सांगता कोरिंथांक बरयल्ले पयले पत्रांत अवसर 15 आनी वळ 50 आनी 8 कितें सांगता आमी आयकुया. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 58 कितें सांगता आमी आयकुया. देखून भावानो तीर रावा दंडळ नाकात सोर काळी सोम्याच्या कामाक लबदून रावा सोम्या थंय रावन तुमी काडटात ती वावंट सोम्या थंय रावन काडटात ती वावंट केदींच व्यर्थ जावची ना केदींच व्यर्थ जावची ना म्हूण जाणा जाया ह्या 8 वरांचे रेतीर व्यर्थ न्ही विनोदाचे मागणे व्यर्थ न्ही खंयचे आमी दिसपरते आमी मागता जाल्यार ते मागणे व्यर्थ न्ही आमच्या आयकोचे शिकोवण व्यर्थ न्ही आमी तांची सेवा खंयचे व्यर्थ न्ही बाबा म्हण ही हर एक ताका एक फळ म्हणचें आसा. जेजून सांगला न्ही की तुमी म्हाका वळखल्या भाव भयणीक एक कोप शेळे उदक दिल्यार ताका एक प्रतिफळ आसा म्हणून एक शेळे उदक दिल्यार ताका प्रतिफळ आसा.
तर आमी कच्चे एक साहेब कितले आवडले तेन्ना एक इनाम ताणें तयार करून दवरला म्हणजे आमी जाणा जावंक जाय देखूनच सांव पावलो तो केदींकच ताणें बरोसो साडूंक ना तो पाटी सरूंक ना तो धैर्यान तो मुखार गेलो कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसलें एकलो म्हाका पळयते आसा तो म्हाका जाणा एक दीस म्हाका ते मुकूट तो म्हाका दितालो म्हणून हांव म्हाका कळीत आसा म्हणून तो सांगता न्ही एक कडेन तशेंच मात्र न्ही आनीक उतर आमी आयकुया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4 वर्स 8 to 9 कितें सांगता कोरिंथांना बरयल्लें दुसरें पत्र हांव सर 4 आनी ओळ 7 आनी 8 पर्यंत कितें सांगता कित्याक हां अंतकरतावन उजवाड जावं म्हणल्या देवान 8 तन आमी आयकुया हर एक तरान आमी कश्ट ताव तरी हर एक तरान आमी कश्ट ताव तरी आमी कंगाल जायना आमी कंगाल जायना वाट कळनासतना अंतकारान सांपडताव तरी निराशेन बुडानाव निराशेन आमी बुडानाव आमी दगदणी भोगताव तरी एक सुरे सांडून गेल्ले तसले जावंक नाव जायते फावटी आमी धरणीक शेवटताव तरी मरनाव आमी मरनाव जेजूचे जिवीत आमचे कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचे मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां ववयता आमी सदां ववयता एक भरोसो ताका आसले हांव कोणा खातीर हांव मिनत करते आसा वावर करते आसा ताजे मोगाचे मनशां आसा ताका सोडून गेल्लो वेळार तो ताणें भरोसाने साडूंक ना पूण पळया कोणाक हो भरोसो ना देखूनच लोक म्हाका सोडून गेले म्हाका कोणी नात म्हाका आयकताले कोणी नात म्हजे आज हांव एक सुरू जाला म्हाका लेखतले कोणीच नात म्हजें रीण सडलां म्हाका मोग करतले कोणूच नात म्हणून कितलो लोक आज देरेस्पो जावन आसा या कितलो लोक आज जीवगत करना आसा तांकां हो भरवसो ना एकलो आसा एकलो विशय दितलो एकलो आसा म्हणून भरवसो ना देखूनच दुडू वरी आमकां विशय मेळटा बरें शिकल्या वरी आमकां विशय मेळटा या आनी खंयच्या गांवांत वचून रावला विशय मेळटा आदल्या आमी आयकलें न्ही की एक गांव सोडून घेवन आनी गांवांक गेल्यार एक देश सोडून आनी एका देशाक गेल्यार आमकां विशय मेळटा खंय सर आमकां विशय ना बदलाक आमचे थंयच तो एकलो विशय दितलो एकलो आसा म्हणून तेणी लोक आज तांणी नेणात देखूनच सगळो संवसार ताणें भोंवन आसात एक काणी हांवें साबार वर्सां पयलीं हांवें आयकल्लें वस्ती रितीन ती काणी हांवें सांगला ती काणी कितें गे म्हळ्यार एकलो शहरान जिवन सो एकलो तरणाटो एक पटी गांवांक येता खंय हळ्ळी जिवनां पळोवंक एक हळ्ळ्याक येता खंय आतां हळ्ळेचे लोक कशे जियेत आसात तांचे दिसपतो ग्रास कितें काम करतात कितले लोक आसात तांचे विशयी तिल्ले स्टडी करया अध्ययन करया म्हणून एक शहरांत एकलो तरणाटो गांवांक येता खंय एक हळ्ळ्याक येता खंय आनी एक घरान तो रावता खंय सदां न्ही तो पळयता कितें करतात ते लोक कितल्या वरां उरतात तांचें काम कितें तांचे दीस कशे वतात कितें खाण करतात हर एक स्टडी करता आसतना तो एक घरान तो आसलो खंय ते घरचे जे काम कितें गे म्हळ्यार व्याप्त कितें गे म्हळ्यार मास्ती धरचे आतां ते पागी आसत न्ही गी ते एक पागी जावन आसले मास्ती धरून घेवन इकचे तांचें काम जावन आसलें खंय तो पळयता खंय सकाळीं वेग्गी उठतात मास्ती धरूंक वेतात मागीर एक 8 वरां जाय जाल्यार पाटी येतात मागीर नश्ट करतात मेळिल्ले मासली इकून घेवन कालेगी घराक जाय आसचे तांदूळ आनी कितें म्हणे सामान पुरो हाडटात मागीर तांचे नश्ट जाल्या उपरांत घरांत हितल्यान दीस काले म्हणे ल्हानशें काम करतात मागीर तांचे उपरांत जेवण करून घेवन इल्ले रेस्ट करतात मागीर सांजेर उठून घेवन तांचे इश्टांक या सैरांक म्हणूंक या खेळोंक वतात मागीर सांज जाय जाल्यार एक वेगी 7-8 वरां जाय जाल्यार न्हिदूंक वतात हे तो पळयता खंय आतां हाचे थंय इल्ले बिजनेस मायंड आसलो मनीस ह्यो तरणाटो ताणें त्या घरच्या त्या 2 जाणां सांगले 2 जाणां आसले खंय तांकां दोगांकी सांगता खंय बाबांक न्हय तुमी दिसाक खाली 4 वरां तुमी मस्ती धरूंक येतात सकाळीं वेग्गी वतात आनी सकाळीं पाटी येतात तुमी ते इल्ले वेळ इल्ले चड तुमी करूंक जायना गी म्हळ्यार चड वेळ तुमी उदकांत रावंक चड मस्ती धरूंक तुमकां जायना गी जाता म्हणलें की पूण कित्याक जाता की न्हय तुमी चड मासली धरून घेवन चड एकल्यार तुमकां चड पयशे मेळटा न्हय गी वय मेळटा आतां चड पयशे मेळ्ळ्यांत तुमी आतां तुमचे लेगीत आतां खाली दोन मात 2 आसात 2 आसले आनी दोन तुमी घालयत आनी तुमी कामाच्यांक दवरूंक घेत वय दवरूंक घेत त्या तुमकां आनीकी चड मासली धरूंक जाता वय जाता आनीकी चड दुडू करूंक जाता मागीर तशें चड करून तुमचे दोनी आनीकी चड केल्ले तशे कामाचे लोक आनीकी चड केल्ले तशे सुमार एक 20-25 या 100 दोणी घाल्यार आनीकी चड मासल्यान घेवन आनीकी चड तुमी पयशे कमयत न्हय गी कमयत जाता पुरो तुमी सांगले बरें सारकें पूण कित्याक सारता की न्हय पुरा मागीर एक 100 दोनी तुमच्या हाताखाल आसा म्हण चिंता आनी कामा घरा तुमी आसात म्हण चिंता तुमी मागीर कामाक वयचे गरजच ना न्हय गी घरांत कुटुंबा सांगात रावून घेवन बरें आरामार विशयावर तुमी रावयत न्हय गी म्हण तो सांगतना तो सांगता खंय तो भाव सांगता खंय हळ्ळेचो मनीस सांगता खंय आतां आमी कितें करना आसात आमी विशयवंत आसात न्हय गी म्हणटा की आतां आमी कितें करना आसात कुटुंबा सांगात रावचे न्हय गी कुटुंबा सांगात आमी आसा न्हय गी सैऱ्या सांगात रावचे न्हय गी सैऱ्या सांगात आमी आसा न्हय गी आतां आमी पिसफूल जिणे जिये जेवन तूं कशें व्हरता न्हय की तीस एक शांतीचें जिवन आमी जिवनूच आसात न्हय गी म्हण तो सांगता की
न्ही जागी तेच बरें म्हूण बघना गी आमकां एक 4 घंटे काले काम केले बा मागीर इतल्यान काले काम करून घेवन इल्ले काम केल्यावर आमकां बरी भलायकी उरता सुरसुडय मेळटा कुटुंबा सांगात वेळ दियेत मागीर सांजेर कुटुंबा या सैरा सांगात या इश्ट सांगात इल्ले खेळ करून घेवन ते एक इल्लें मनोरंजन जाता अशें तें जिवन आसतना आनी आमकां चड काम करीची चड ओटी करीची चड आनी पयशे कमोवन घेवन ओट्टू करीची आनी कितें जागो घेवची पळय आज कितले लोक सुरतुरून आसात पळया हांकां रिटायरमेंट जोडला उपरांत ह्या जाग्यार येवन गे लोक सुरसुरले केल्ले आसात कित्याक हांव पयले येवंक ना म्हूण घेवन कित्याक खरे विशय आसा जेचे पांय तळा मात्र बाबड आनी खंय सरिना आमी काम केल्ल्या वरी हांव पयलीं चिंतलो ओ आतां हें काम मेळ्ळें न्ही गी आनी एका बरें कामान गेल्यार म्हाका बरें हें मेळटा पयशे मेळटा तें जाल्यार म्हाका आराम म्हण ना कांय ना चड पयशे सांबाळ सडले तशें जबाबदारी सरतात डेजिग्नेशन सडले तशें जबाबदारी सरतात टेन्शन सरता आनी की इल्लें कालच्या पात्राबान सांगलें न्ही गे बेंगलोरान निजाय कितें जायते कडेन कितले लोक देदेस्पर जावन आसा कितल्याक म्हळ्यार 15 घंटे 18 घंटे पुरा काम करतले आसा निजाय की म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलां एका कंपनींत हांव सत्य सांगता एक कंपनींत हांव काम करनासलो थंयचो असिस्टंट मॅनेजर म्हाका खुद्द येवन म्हाका सांगूंक लागलो त्या टीम लिडराचें पोजिशन ओपन आसलें ताणें सांगलें तूं अप्लाय कर हांव तुका हें करता म्हूण सांगलें म्हळ्यार म्हाका इन्फ्लुएन्सर तो म्हाका ते पोस्ट दिता म्हूण सांगलें म्हळ्यार म्हजें काम आनी बरें आसलें तो म्हाका बरें वळखतलो देखून टीम लिडरची एक पोजिशन आसा सायब तूं अप्लाय कर हांव पळोवन घेता म्हूण सांगलें हांवें सांगलें नाका म्हूण सांगलें कित्याक म्हळ्यार त्याच कंपनींत हांवें पळयला तो टीम लिडर काम करतले 12 घंटे 14 घंटे 16 घंटे आमी ऑफिसाक वेचे पयलेच तांणी येवनय जाले मागीर तांकां सारकें जेवण ना खाण ना आमी पाटी घरा गेल्यारय तांचें काम काबार जायना कितलें काम आसतलें कितलें स्ट्रेस आसतलें हांवें चिंतलें न्ही अशें 16 घंटे पुरो हांवें हांगाच ऑफिसान रावचें जाल्यार मागीर मागणे वेळ आसा गी मागणे येवंक आसा गी या अजेजक दिवंक वेळ आसा गी अशें चिंतूनच हांवें मागीर नाका म्हूण घेवन हांवें मन करून नातलें निजाक हें तें सोडलें म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्यार हें नाका म्हूण सोडलें कित्याक म्हळ्यार इल्लेशें काम जाल्यार येवण ना सांबाळ इल्लो जाल्यार येवण ना पूण चड वेळ आमकां शांती जायची समाधान जायची विशय जायची म्हणल्या खातीरच देखून परत आमी आयकुया मातेव वांजेलो अवसर 11 आनी वळ 28 कितें सांगता परत आमी आयकुया मातेव वांजेलो अवसर 11 आनी वळ 28 मॅथ्यू ये म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टताल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दितलो मुखार मुझे जो तुमच्या खांदार घेया आनी मुझे लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी कलत्या काळजोसो आनी तुमकां समाधान मेळटलें मुजेतान तुमी शिका आनी कोणातान शिकचे गरज ना इतलो बरो मेस्त्री आसतना आमी कोणाची आमकां गरज ना कोणातान शिकायचें म्हणून गरज ना तो एकलो मात्र आमकां शिकयता कितें करीची कितें करिनजो म्हणून घेवन निजाकी थोडे पेटी आसा पळय आमकां आमचेर कश्ट येवंक या आमचेर आमचें चिंतना वाडोवंक आमी दिसपा जावंक कारण कोण जावन आसा सडावत समाज चिंतून पळयल्यार देव कारण गी मनीस कारण गी आमचो पेलो कारण गी खुद्द आमीच आमचेच थोडे पेटी योजना थोडे पेटी सड जाल्ले तशें आमचेच थोडे पेटी सवय बुदवंत म्हणटा पळय बुदवंत काही सडला तशें आपल्या आमचेरच आमी आमचेच पांयाक आमी कुलाडी मारून घेतात आमी थोडे पेटी आमीच कारण जावन आसा बदलाक तो कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार आसा पळय आमकां निजाकी आसा पळय ताका आमकां शांती आसा विशय आसा आमी जायते पेटी आयकला न्ही की लुकाच्या वांजलांत देवाक लुकाचो वांजला अवसर 2 आनी वळ 14 कितें सांगता महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती ताका मानवल्यात तांकां सर्वांक म्हण घेवन सांगता पळय लुकाचो वांजल अवसर 2 आनी वळ 14 महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक संवसारी कोण ताचें उतर आयकता ताच्या वाट्यान चलता कोण ताका मानवता ताका शांती आसा कोण तर देवाची खुशी करना आसा पळय तांकां मात्र ते शांती आसा तो विशय आसा तांकां मात्र ते एक देण ते जावन आसा आमकां जेजो थावन ते विशय मेळोंक ना देखून आमी संवसारांत थंय हांगा आमी विशय आमी सोदूंक घेवन वेता निजाकी तो विशय आमकां मेळ्ळो जाल्यार आपल्या आमकां आनी खंय वेची आमकां गरज नातली देखून दावीद राय देवाच्या मंदिरार रावंक कुशी व्हरतलो हन्ना बी जाल्यार देवाच्या मंदिरार रावंक कुशी व्हरतली सिम्याव जाल्यार मंदिराक धांवन येतलो जायते आमी जाल्यार शुक्रार शेनवार जाल्यार आमी राखून रावतात कित्याक हांगासर आसा ते विशय आनी खंयच्या संवसारान ना वाव भिणून खंय गेल्यार तुमकां तो मेळना जावंक पयले तात्कालीक इल्ले काले म्हणले संतोश जावंक पुरो ते हांव ना म्हूण सांगना पूण खरो विशय ह्या जाग्यार मात्र ते जावन आसा कितले देदेस्प जावंक घे कितले आमी पातकां घेवन घेवन कितले आमी सैर बेर जावंक घे ह्या जाग्यार येवन पाटी वयतना कशें आमी एक नंबर वारेरत उबून गेल्या बरी बघना गी तत्त जावन आसा तो विशय तितलो जावन आसा देवाची कृपा जावन आसा 29 परत एक बरी आयकुया 29 मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 मुझे जो तुमच्या खांदार घेया घेया आनी मुझे लागचें शिकाव कित्याक हांव
बोळ्या आनी कळत्या काळजो असो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. आनी तुमकां समाधान मेळटलें, तुमकां विशय मेळटले. जेजो मात ते खरो विशय आमकां दिवंक शकता. त्या खातीरच देवाक आमी मानवाचे जाल्यार आमी आमचेच कुशीक घेवन आमचेच रक्ता मासा प्रमाणे जियेल्यार आमकां तेजी कुशी पळोवंक जायना. देखून देवाचें ते सांगता रक्ता मासाक सर्गेच्या राज्यांत रिगाना म्हूण सांगता, ताका प्रवेश ना सांगता. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 50 कितें सांगता. कोरिंथ्यांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 15 आनी वळ 50 कितें सांगता आमी आयकुया. अशें आसता भावानो, इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. रक्ता मासाक देवाच्या राज्यांत वांटो आसचो ना, वा जें कितें विनाशी आसा तें अविनाशी आसलेल्यांत वांटो घेवचें ना. रक्ता मासाक सर्गेच्या राज्यांत वांटो आसचो ना आमगे. आनी कोण रक्ता मासा प्रमाणे जियेतात, कुडीच्या वडण्या प्रकार जियेतात, ह्या संवसाराक लागून जियेतात, तांकां बी त्या सर्गेच्या राज्यांत वांटो आसचो ना आमगे. आतां आमी थंय सरकार वचून कितें फायदो. आतां आमकां फिल्मां पळोवंक जायची, बरें फॅशनां करूंक जायची, बरें बरें खाण जेवंक जायचें, रेस्टॉरंटाक वचूंक जायची, असलें जिवन जियेताल्यांक थंय वचून कालें काम आसा. थंय फिल्मां घालता गी देव, थंय कोण म्हण येवन नाचतले आसात गी, या थंय काले म्हणे परबो या फेस्ताक दिसता थंय कितें सांत घालून देव आमकां खुशी करता गी. आमकां निजा की तो जागो मागीर बोर जावंक आमी काले हांगा येयले म्हणून बघूंक कांय ना. थंय ते मोबायल सयती ना, चार्जर ना. तशें सदां आनी स्तुती आराधना ते जावचे जाग्यार आमी हांगा संवसाराचे गरजो करून जियेतल्यांक तो जागो आमकां ते मागीर योग्य मागीर भोगना, सूक्त आमकां जायना. गेल्यार आमकां ते एक बोर जावंक आसा मागीर हांगा काले केले रे तिरे घेतल्यान थोड्यांक बोर जाता न्ही गी, तशेंच तें जावंक आसा. देखून देवाचे ते सांगता रक्ता मासाक थंय वांटो ना. म्हळ्यार रक्ता मासा प्रमाणे कोण जियेतात आनी की संवसार लब्धून जियेतात तांकां थंय वांटो आसचो ना मागीर. देखून देवाचे आमकां सत्र दिता आत्म्या प्रमाणे जिया म्हण सांगता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 16 गलातियांक बरयल्लें पत्र अवसर 5 आनी वळ 16 कितें सांगता आमी आयकुया. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 16 कितें सांगता. आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला. आत्म्या प्रमाणे चला. ते दळा रक्ता मासाच्यो वडण्यो तुमी ददोशी करची नात. रक्ता मासाच्यो वडण्यो त्या तुमी ददोशी करची ना. केन्ना आमी आत्म्या प्रमाणे चलता. आमचे पुनर्जल्म जालात त्या खातीर जावन आसा आमी आत्म्या प्रमाणे जिवचे खातीर. इतले वर्सां आमी संवसाराची जावन कुडी रक्ता प्रमाणे आमी जिवन आसले, पूण तो वांटो आमी सरकार ते वसाना देखून आमी रक्ता प्रमाणे जिवचे न्हय, रक्ता मासा प्रमाणे जिवचे न्हय, बगर आत्म्या प्रमाणे जिवचे खातीर. देखून दोन तरेची कूड आसा म्हणटा देवाचे अवतार. एक प्राकृतीक कूड आनी एक आत्मीक कूड. आमी आयकलां न्ही जायते पटी. प्राकृतीक कुडी आसा, आत्मीक कुडी आसा. आतां ही कूड आमी एक दीस हाडूंक आसा वय ही शाश्वत न्हय. त्याला आमी आयकलें की विनाशी म्हणल्यार कूड अविनाशी त्या संवसारांत तो वांटो घेवंक ना. ही कूड आमी हाडूंक आसा. पूण त्या संवसाराक आमी वसा जेल्यार, त्या राज्याक आमी वसा जेल्यार एक आत्मीक कूड आमी जोडूंक आसा. आनी ती आत्मीक कूड केन्ना मेळटा, केन्ना आमी आत्म्या प्रमाणे जियेता तेन्ना मात्र मेळटा. आनी की आमी संवसारा प्रमाणे जियेता जाल्यार ती आत्मीक कूड आमी जोडूंक जायना. तेच जावन आसा ती एक प्राकृतीक कूड, ताका नाश आसा, विनाशी ते जावन आसा, एक दीस नाश जावन वचूंक आसा. आतां आमी कितले आमी संवसाराचे कित्याक संवसाराक आमी लाभ दिता पळय त्या प्रमाणे आमी जावन वता भाव भयणीनो. आतां धाकल्याक सांगचे जाल्यार आतां पळया कोण एकलो एक फिल्म पळोवंक गेलो म्हणून चिंत्या, फिल्म गी या सिरियल केल्यार पळोवंक गेलो म्हणून चिंत्या. ताका पळयलो मनीस ताजे बरीच जावंक, ताजे बरेच उलोवंक, ताजे बरीच चलचें वॉकिंग स्टायल करूंक, ताजे बरेच जिवन जिवंक असले एक मतीन जाता वयमो. थोडे लोक तशे बदलल्ले आसात, तांचे फॉलोवर्स म्हणटात पळय, फॅन्स म्हणटात पळय. आतां एकलो हिरो आसा म्हणल्यार ताजे फाटल्यान वयचे, ताजे बरेच हेअरस्टायल करचे, ताजे बरेच बॉडी करचे, ताजे बरेच ते जिवन आशिल्ले जिवनचे. तसले एक येता जाल्यार ते एक खोटो आत्मो तो जावन आसा. तो खोटो आत्मो ताजे थंय तो संवसारांत तसलो खोटो आत्मो आमचे थंय रिगून आमकां त्या प्रमाणे जिवंक आमकां लायत. ते एक तत्त जावन आसा, एक संवसाराचो एक खोटो आत्मो तो जावन आसा. संवसार एक काळोख म्हळ्यार तत्त जावन आसा. हांवें साबारांक पळयलां अशेंच एक फिल्मां पळोवची, सिरियलां पळोवचे, मागीर ताज्या प्रकारच मागीर तांचें जिवन जिवनचें. आमच्या ऑफिसान ती एक भयण आसा, ताका हांवें पळयल्लें. ते सदांच ते हांव म्हाका कळीत नासलें क्रिस्तांवचेच भयण ते. केन्नाय सैर भयर जावचे, केन्नाय खोडी काडते रावचे, केन्नाय कितें म्हणजे दुबाव करते रावचे, केन्नाय कोण सांगता आर्ग्युमेंट करते रावचे, झगडते रावचे. कितलें ताका सांगलें समाजान काम करूंक ताका नाका आसलें. मागीर सुमार तेंपा उपरांत म्हाका कळीत जालें ते आसा पळय ते कन्नडांत एक शो येता, रियलिटी शो. तुमी आयकला आसूंक पुरो, बिग बॉस म्हणून घेवन आयकला लागी. ते बिग बॉस ते साबार तेंपांत ते आयकून आसा. ऑफिसान तरी बसून बडे आयकता ते. आयकतले मात्र न्ही, ताजे इश्ट आसलो तो कामांतल्यान सोडून गेला तो आतां. ताजे सांगता तोय पळयतलो, ताजे सांगता तो कितें डिस्कस करची. हो काल ताणें तशें सांगलें, अशें सांगलें, अशें मारामारी जालें, अशें सांगलें. सगळे वेळ त्या विशयान डिस्कस करून तांचें आयकून ते एक वीक खावन आपळे तांचें जिणी तशेंच जावन गेलो.
तांच्या बरेत झगडचे, तांच्या बरेत सांगता टॉक्सीक म्हणटा टॉक्सीक टॉक म्हणटा पळय तशें पुरा, तांच्या बरेत उलोवचे, तांच्या बरेत एक दुबाव करचे, पुरा बरें आसल्यार ताका दुबाव, पुरा कांय ना कांय एक दुबाव करचे बरें कांय ना तरी दुबाव येता. कित्याक म्हळ्यार ते दुबाव करता तो खोटो आत्म. देखून देवाच्या भुरग्यांक आपले फिल्मां जावन दी, रियलिटी शो जावन दी, क्रिकेट मॅच थंय ती आमकां सांगलें न्ही भाव भयणीनो, ते पुरा आमकां संवसाराक व्हरता. आमी जावं पळय क्रिकेट पळयता खाली टायमपासाक म्हूण पळयता जाल्यार तांचें एग्रेशन आसना गे तातूंत. आतां विराट कोहली आतां तो आसा की ना म्हाका गुर्तुना, ताजे फॅन्स ताजे बरेत करतात, ताजे बरेत एग्रेशन दाखोवचे, ताजे बरेत पोजडे गाळी दिवचे, ताजे बरेत राग करचे, ते खोटो आत्म जावन आसा भाव भयणीनो. म्हज्या अनेक ऑफिसांत हांवें पळयल्लो, ताका तो निमाणे तो एक पिसांतरच जावन गेल्लो. तो म्हजो पयलीं एक बेस्ट फ्रेंड जावन आसलो, बरो मनीस तो, मुस्लीम असो बरो भाव तो. ताका एकलो फिल्म एक्टर ताचो एकलो हे जावन आसलो, कितें आयडल तो जावन आसलो, तें नांव सांगिना, पूण ताजे खंयचे फिल्म आयल्यार आपळे ताजे बरेच ताणें करचे असले. आतां खंयचे एक फिल्मांत तो एक रवडी जाल्यार आपले यो बी हांगा रवडे बरी करचे, तो थंय येयलो सादो जाल्यार आपले सादे प्रमाणे करचे, ताजे बरीच सेम. म्हाका पयले कळना, पयले इतलें ध्यान दिवना, मागीर सांगता कितें कळ्ळें. तो ताका एक म्हणजे एक तरेचे हे आसले खोटो आत्महत्या म्हूण सांगीत. तो हिरो कशें करता पळय, ताका ताचे काजार जावना, हेजे बी काजार जावना, ताकाय सांगता न्ही म्हळ्यार हे जावना, कोणी ताका सांगाता मेळना, ताका योय तशें तूं उरला, ताजे बरीत जावं म्हणून, ताजे बरीत हेअरस्टायल करचे, ताजे बरीत बॉडी बिल्डींग करचे, ताजे बरीत ते खोटो आत्म जावन आसा भाव भयणीनो. ताजे बरें आमी आसा पळय, आमी जेवचे पाटादार म्हणटना हाका ताका परपा गेल्या उपरांत आमचे बरेपण आमी होगडयता, विशय आमी होगडयता. देखून देवाचे तर आमकां सत्र येता आत्म्या प्रमाणे जियेचे म्हणून, आत्म्या प्रमाणे आमी जिवंक जायचे, संवसाराचे खंयचे आमी आमकां लागीं येवंक सोडचें न्ही. देखून कितले आमकां वेळ मेळटा पळय तितले आमी देवाच्या मंदिरां रावंक, ताजे उतार नियाळ करूंक, दावेदराची कुशी तेत्त जावन आसले वयमू. आमी आयकुया किर्तनाचो बूक 27 आनी 4 कितें सांगता. सरेस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेन्ना हांव वत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरेस्पराच्या घरांत रावंक, सरेस्पराची सबाई पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. देखूनच दावेद रायक आसा पळय, सरेस्पराच्या घरा आमी वसोया म्हणटा ताका संतोश जातले म्हणटा देवाचे तर किर्तनाचो बूक 122 आनी 1 कितें सांगता. कीर्तन चॅप्टर 122 वर्स 1 कितें सांगता आमी आयकुया. दाविदाची आशा पळय कसली जावन आसली. सरेस्पराच्या घरा वसुया अशें ताणी म्हळें तेन्ना संतोष म्हाका भोगलो. संतोष म्हाका भोगलो. सरेस्पराच्या घरा वसोया म्हणटना म्हाका संतोष म्हाका मेळ्ळो. कित्याक थंयसर जाता स्तुती आराधना विशय, थंयसर जाता देवाचे उतर. तो एक राय जावन आसता जाल्यार केन्नाय देवाच्या मंदिरार रावंक तो खुशी व्हरतलो, देवा पासत जिवंक, देवा पासत नासूंक तो खुशी व्हरतलो. तितून जावन आसा ते खरो विशय ते जावन आसा. मात्र न्ही आतां मंदिरांत आमी रावचे जाल्यार, ते मंदिरांत आमी भितर येयची जाल्यार देवाचे जर सांगता एक सत्राय आमकां दिता, आमी कशें जियेचे म्हणून सांगता पळया. किर्तनाचो बूक 15 आनी 1 ते 5 पर्यंत आमी आयकुया. साम चॅप्टर 15 वर्स 1 to 5 कितें सांगता आमी आयकुया. सरेस्परा, तुज्या तंबांत कोण रावतलो, तुज्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो. निर्दोषपणे जियेतात आनी न्यायनितीन चलता तो. पळय निर्दोषपणे जियेता आनी न्यायनितीन चलता तो. काळजांतावन सत उलयता आनी आपले जिबे निंदा करिना तो. काळजांतावन सत उलयता आनी कोण आपले जिबे निंदा करिना तो. आपल्या इश्टाक कसलेंच वायट करिना आनी आपल्या पेल्याचेर बदलाम घालिना तो. कोणाकी वायट करिना, कोणाचेर बदलाम घालिना तो. खोट्या मनशांक खांटाळता पूण सरेस्पराक भियेतल्या मनशांक मानान लेखता तो. सरेस्पराक भियेतल्यांक मान दिता या मानान लेखता तो. आपल्या पेल्याक दिल्लो सपूत मोडिना तो. रिणाचेर वाड घेना आनी निरापराध्याक वायट करूंक लंच घेना तो. जो मनीस अशें करता तो सदांकाल थीर रावतलो. सदांकाल तो थीर रावतलो. पळया एक संवसारी रितीन एक मंदिरांत आमी जिये जाल्यार हे पुरे गूण आमचे थंय आसूंक जाय. तेन्ना हेडिंग आमी एक पिटी आयकुया. देवाच्या मंदिरांत भितर सरच्याक गरजेचे सुगूण. गरजेचे सुगूण ते जावन आसा. आमचे जिणे केवल 2 दीस मात्र हांव एक भगेंतपणे जियेता, 2 दीस मात हांव निर्दोशीपणे जियेता, 2 दीस मात संतोष, तशें आसूंक नजो. सगळो हप्तोभर आमी ह्या प्रमाणे आतां आमी आयकलां न्ही की ह्या प्रमाणे आमी जिवन घेवन ह्या मंदिराक आमी येता जाल्यार आपणे तेन्ना आमचो संतोष भरपूर जाता भाव भयणीनो. कितलो आमी संतोष जोडला, कितलो आमी शांती जोडला, ते 2 वंटांनी या 4 वंटांनी वाडत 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 वेता.
पूण चढावत कितें जाता हांगा येतना मात संतोष आतां पात्रां म्हणे आदल्या फावटी सांगलें न्ही की हर एक हप्त्यान ते येवन वेतल्यांचो संतोष कसो आसता आनी खंय गी म्हयन्यान ते एक पटी गी या खंय गी 3 म्हयन्याक एक पटी गी या वर्साक एक 4 पटी येतल्यांचो संतोष कसो आसता तांची उर्बा कशी आसता आमची उर्बा कशी आसता आनी ती सांगता न्ही पात्रांव केन्ना सांगता न्ही की उदकांत असले मासल्याची ती उर्बा कशी आसता केन्नाय आमच्या भावातान जावन दी आमच्या मागण्या जावन दी आमचे शांती समाधान जावन दी एरोपेरो जावंक नजो काले सांगलें न्ही की मोडी म्हूण सांगलें आपलें मोडी जावंक नजो वॉटर लेवल केन्ना सदांच एकच रितीन आसूंक जायची हांगा इल्ले 2 दीस मात्र आमी एक देव देव म्हणून देवाची कृपा मेजोवन घेवन मागीर संवसाराक वचोन घेवन मागीर परतून ते पुरा कितें हांगा जोडला पळय ते पुरा होगडून घेवन परत्यान मागीर वेचीक पोत पाटी येयला बरी पाटी येवन घेवन परतून ते जोडूंक तशें आसूंक नजो आमकां तो अवकाश जायते पटी देवान आमकां दिला देवाची दयाळाची तुमी बेपारां करिनात म्हणून देवाची तर सांगता एक पटी आमी जोडला उपरांत ती बेपारां आमी ती दयाळे ते होगडोवचें न्ही सता विरोध आमी रावचें न्ही बदलाक सदांच तांतून आमी उरूंक रावंक आमी खुशेवरी जाय त्या पासून मागणें मस्त गरजेचें जावन आसा हर एक दीस 13 सणांत आमी मागणें करूंक जाय एकच दीस सोडिनासतना आमी मागणें करूंक जायची जेजून सांगलें आसा ताळणें सांपण अशें रावचे खातीर तुमी मागा म्हणून मागणें मस्त गरजेचें तें जावन आसा कित्याक कितले आमी मागण्या करता आपले तितले आमी देवाचे एकवटान आमी रावता कितले आमी देवाचे तर आयकता तितले आमी नितळ आमी जाता मागणें सोडून घेवन मागीर आनी केल्यार इल्लेशें हांव सिरियलां पळयता इल्ले हांव फिल्मां पळयता इल्ले हांव आनी कितें पळयता आनी इल्लेशें हांव फंक्शनाक वता घेवन आमी अशें संवसारीत आमी वयतना ते पुरा आमी होगडयता भाव भयण म्हाका कितले संदर्भ येतात हांव ऑफिसान काम करतना पुरा देवाक वळखांतले भाव भयण तांचे सांगात रावतना कितले म्हाका जात्रा घेवचे म्हण घेवन म्हळ्यार तो आत्मा म्हाका जागेती आसता सगळ्यो वेळी सगळे तो जागेती आसता देखून हांव सडावत बेंगलोर वचूंक हांव खुशी ना कितले दीस म्हाका काम करूंक आसा केलें आनी तक्षण धांवन वता ताणें परत प्लॅन करता आसा संदर्भ राव साहेब आमी भोंवडेक वचया थंय वचया म्हाका जायना म्हणचे सीदा धांवन येवचें कित्याक म्हाका कळयत आसा मागीर एक पटी आमी गेल्यार थंय तेन्ना संवय जावन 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 मागीर खंय वचूंक मागीर संवसार रितीनूच आमी वेता कितले आमी एक सत्र घेवंक आसा मंदिरान रावचे खातीर ते आमी होगड्यान जावं म्हणचे खातीर आनी अशें आमी जियेतना जायते जावंक पुरो आमकां अकमान निंदा जावंक पुरो जेजो खातीर जायते आमकां सोसूंक मेळटा आसूंक पुरो आमी आयकलें न्ही की तर आमी भरोसो सांगचे न्ही एकलो आसा आमकां एक धैर्य दितलो एकलो आसा आमकां एक दीस त्या सस्ताच्या जिविताक आमकां व्हरून पळयतलो आमी कितले आसा पळय तेज्या माना खातीर आमी कितले सस्तां पळया देवा तर आमकां असं कितें सांगता तेजें इनाम एक दायजच सर्गींचे दायजच तो आमकां दितलो म्हणून सांगता आमी खंयच्या राज्या पासून आमी वावरता पळय तेच राज्य आमकां तो एक दीस दितलो म्हणून सांगता तेसलोनिकाक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 1 आनी 5 कितें सांगता 2 तेसलोनिका चॅप्टर 1 वर्स 5 कितें सांगता आमी आयकुया तुम्हीच देवाचे यथार्थ नीतीची एक रुजवात देवाच्या राज्या पासत तुम्ही कष्ट सोसतात देखून कष्ट सोसतात देखून त्याच राज्याक तुम्ही योग्य म्हण देव तुमकां लेखतलो खंयच्या राज्या पासून तुम्ही कष्ट सोसतात पळय ते राज्य जोडूंक तुम्हीच योग्य म्हण देव तुमकां लेखतलो म्हणून सांगता पळय कोणा म्हणे तुमकां आसले एक भरोसो दिल्ले आसा खंयच्या मनशान म्हजी एक सेवा कर साहेब हांव तुका सगळें म्हजें घरच तुका बरोवन दिता म्हणून सांगलें आसा की म्हजें काम कर हांव तुका सगळें हितल आवय बापूय ताच्या भुरग्यांक आस्त दिवंक तयार आसना थंय पटी वय मू थंय पटी मस्त बरें जाता न्ही की नाजाल्यार भुरगेच आवय बापूयची आस्त विबारतले लोकी आसात पूण हांगा पळय देव कितले व्हडले एक भासण दिते हा पळय खंयच्या राज्या पासून तुमी मेहनत करता आसा ते राज्यच तुमकां तो दितलो म्हणजे पूण थोडे काळ तो ते राज्य जावन ते इनाम जावन तो लिपून दवरतलो आमची सोंसणिकेची तो परीक्षा करतलो आमी कितले ताका योग्य गी म्हूण घेवन कशें एक भांगर उज्यान घालून तपासता पळय तशें आमकां तो तपासणी करतलो ते तपासणीक आमी तयार रावंक जायचे बेश्टे तो आमकां कांयच दिवचो ना ते अशी दारुणांतले आमी भितर सरूंक सरला मात ते देवाच्या राज्यांत आमी भितर सरूंक जातले नाजाल्यार बेश्टे आमकां जावचें ना इल्ले निंदा मेळ्ळे अपमान मेळ्ळे जायते आमकां विरोध मेळ्ळे आमकां दुस्मान उपजले म्हणजे आमी पाटी गेल्यार राव पळय मागीर ते आमी देवाचें राज्य आमी जोडोवंक आमकां जावचें ना हांव 2010 इस्व्यांत बेंगलोर गेल्लो पयले फावटी काम सोदून घेवन बेंगलोर गेलो 2010 इस्व्यांत 2010 इस्वेंत हांव न्हू 2018-19 इस्वे पर्यंत 9 वर्सां म्हण सांगितलं लागीं 9 वर्सां हांवें नायट शिफ्ट केला बेंगलोरांत म्हाका म्हळ्यार गेल्ले ते प्रोफायल तशें आसले म्हाका BPO म्हण तुमी आयकला जाल्यार ते भायले गांवचें काम देखून तांच्या टायमा प्रकार हांगा इंडियेंत आमी काम करची म्हाका डे शिफ्ट नातले नायट शिफ्ट तुमचें काम सुरू जावचें सांजेर 3 वरां या 4 वरां सोबडी 7 वरां सांजेर काम सुरू जावचें सकाळीं 4 वरां पर्यंत या 5 वरां पर्यंत आसतलें म्हाका ते जायनातलें म्हणजे कुडीकी जायनातलें मात्र न्ही सन्नो रायतार येयलें म्हणटना सगळो दीस म्हजे दोळे एकदम म्हळ्यार पुरासणांत या न्हिदेंत आसतले रातीचे हांव गुगी बरें जागो आसतलो दिसाचे हांव न्हिदून आसतलो खंय वचचें म्हणना खंय कोणाक मेळाचें म्हणना तशें प्रमाणे मस्त समस्या आसले पूण मागीर हांव मागण्याक येयलो उपरांत जेजू लागीं हांवें मागलें जेजू
पहिले म्हणे हांव काळो कसो मनीस जावन आसलो, उजवाडान नासलो, देखून हांवें काळोकांत म्हणल्यार नायट शिफ्ट हांवें केला. पूण आतां हांव उजवाडाक येयला देखून म्हाका आतां म्हणजे तूं डे शिफ्ट म्हाका फावो कर म्हणून जेजू लागीं हांव मागलें. कित्याक म्हळ्यार हांव रेतीर एक जायते पटे येयला, म्हळ्यार मागण्याक येयला उपरांत सुमार 1.5 वर्सां हांव नायट शिफ्ट करतलो. कितले पटे म्हाका हांगा येयला उपरांत न्हीद वरचे, म्हाका सगळी रात न्हीद आसनातली देखून मस्त न्हीद वरचे असले. देखून आसा आपले जायते पडे हांवें मागले म्हाका एक सुसुडी जावन बसून म्हाका एक फावो कर म्हणून घेवन डे शिफ्टाचे जॉब दिवन हांवें मागले. सुमार एक 9 वर्सां उपरांत म्हळ्यार जेजो वळखून एक 1.5 वर्सां उपरांत जेजो म्हाका डे शिफ्टाचे जॉब म्हाका फावो केले. म्हळ्यार सांगचें कितें गे म्हळ्यार त्या दिसा सावन आतां ही 3री कंपनी जेजो वळखला उपरांत ही 3री कंपनी म्हाका परते म्हाका नायट शिफ्टाचे जॉब म्हाका मेळोंकूच ना. पुरा कडेन म्हाका डे शिफ्टूच म्हाका फावो केले. त्यावेळा आमी आयकलें न्ही ते उतर परत आमी आयकुया. कित्याक सांगलें म्हळ्यार कोरिंथ्यांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 15 आनी 50 आनी 8 कितें सांगता. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15 वर्स 58 कितें सांगता आमी आयकुया. देखून भावानो थीर रावा, दंडळ नाकात, सर काळी सोम्याच्या कामाक लबदून रावा. सर काळी सोम्याच्या कामाक लबदून रावा. सोम्या थंय रावन तुम्ही काडतात ती वावंट. सोम्या थंय रावन तुम्ही काडटात ती वावंट. केदींच व्यर्थ जावची ना म्हूण जाणा जाया. केदींच ती व्यर्थ जावचे ना. आतां सांगूंक गेल्यार जावंक मस्त विशय आसा. आतां एक हाल एक धाकलो जावन एक विशय हांवें सांगले. सुरू कितले हांवें कश्ट काडला आनी हांगा कश्ट काडला खातीर आतां आपल्या देवान म्हाका एक डे शिफ्ट जॉब म्हाका फावो केले. एक सुसुडेन बसून आयकून म्हाका फावो केले. देखून असं तुमचें कितें आसा जाल्यार आपले कितें संवसारीक गरजो आनी कितें तुमकां आसा जाल्यार हांगा येवनचे बंद करिनाकात, तेजे सेवकाचे बंद करिनाकात. जेचे एकवटान सदांच रावा, ताका आयने वेळार तो आमकां खंडीत जावन कितें आमकां फावो आसा ते आमकां तो फावो करतलो. आनी देव आमकां आदार दिवन जेव म्हणून हांव मागता बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.